हाय, मोगाचो योगा. हांव हेमा सरदेसाय. म्हजे बरोबर आसा 24 year गोवन आमचो एक्टिविस्ट आमचो विशाल लोलये रियो, पेट्रिशा फर्नांडीस आमचो बील मिक्स बाब, केनेडी अफॉन्सो बाब आनी सिद्धार्थ ह्याची सगळी वळखतात. सो हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां म्हज्या गोंयकारांक, प्लीज आमी कोंकणी खातीर एकूय आमी कोणाक भियेना. मेन म्हणजे तांकां तर दिसलें जाल्यार आमी मातशें उलयलें, आमी भियेलीं, आमी कोणाक भियेना. आमी भिवून हांगा बसूंक ना. भंय हो ही गोश्ट म्हणजे हे कांयच भंय हो नाच आमच्या. आमी लायफ घेवन आसा, आमचो जीव घेवन आसा आमच्या कोंकणी खातीर. आमची माय ती, आनी तिका मारपाचो प्रयत्न कोणें करचो न्ही. सगळ्या आमचे जे राष्ट्र आसा, सगळे राष्ट्र आमची इंडियेची, तांचे येदी व्हडली राष्ट्रां, तांचे लँग्वेज, तांची जी भाशा आसा ती सुखरूप आसा तांच्या प्रत्येक राष्ट्रान. आमचें येदेशें गोंय, आमी आमचे गोंयकारा खातीर भायर येवची ना. उलोवपाक आमच्या कोंकणी खातीर जी आमी जेन्ना जन्मता तेन्ना ती आवय आमची आमचे कडेन कोंकणी उलयता, बाबा तो म्हजो, सो हें आमी आमच्या काळजा भितर आसा कोंकणी. तिका मरूंक कशी दिवपाची. कोणूच मिसक्रियंट जशें म्हणटा ते वायट मनीस थंय ते कोंकणीक आमकां आमच्या मारपाचो प्रयत्न करचो न्ही. इन्सायटमेंट जे चल्ला, डिविजीव पॉलिटिक्स जे चल्ल्या व्हेरी सडनली, हे आमी घेवपाची ना. तर हांव सगळ्या म्हज्या गोंयकारांक विनंती करतां, तुमच्या आमच्या कोंकणी खातीर तिका कशीच मारूंक दिवं नाका ह्या निर्दयी लोकांक. तर तुमी आयतार दीस 4 वरांचेर लोहिया मैदानाक येयात. हे आमचे तरणाटे आयचे फुडें सरल्या कोंकणी खातीर, तांचो साथ दियात, आमचो सगळ्यांचो साथ दियात, तुमचो स्वताचो साथ दियात कोंकणी खातीर. आनी सगळीं येयात 4 वरांचेर 19 तारखेक आयतार दीस लोहिया मैदान. आयज आमी एकठांय रावची ना जाल्यार केन्ना. विचार करात मना पासून आनी देव बरें करूं.